तारा मॅडम, हे सिद्धी नायकाची केस हालवली ती ऑलमोस्ट 4 वर्स झाली आणि कांयच फीडबॅक ना. वॉट इज स्टेटस? काल 12 तारखेक न्ही तेजे 12 ह्या ऑगस्टाच्या 12 तारखेक ताका 4 वर्सां पूर्ण जाली, पण अजून मरे तेजो रिजल्ट ना. तेज्या आवय बापायक न्ही कालूच आपले चेडूं मेला कशें तांकां दुख्ख जाता. तेंचें दुख्ख जर तूं पळयशी न्हू तो बापूय तेजी आवय एक वाडलेलें भुरगें घरांतसून ना जावप, सकाळीं ते कामाक वयता आनी मागीर दुसरे दिसा तेजी बॉडी मेळटा, सगळ्यांक मिसींग म्हणून रिपोर्ट दिता, पूण तेजो कांय जायना आनी बॉडी अशी मेळटा नेकेड. सगळे कपडे टायट, खंय इतले पॅन्ट टायट घातलेली, ते टायट पॅन्ट तेजी व्हांवून वयता, केस अशे बांदलेले उरता तेजे, केस तेजे अशे बांदलेले, क्लीप लायल्ले ते मात्र उरले. टायट पॅन्ट व्हांवून गेली, पण ते केस क्लीप लायला पळय ते म्हणजे क्लिपाक कितलो पावर आहा तो दिसून येयलो. आनी मागीर आमी इतलो बोवाळ केलो, हांवें जाल्यार इतलो बोवाळ केलो. तेजे पापायक घेवन हांवें SP गेले, DG कडेन गेले, सगळ्यांक कितें केलें, प्रेसाक घेतले, सगळो बोवाळ जालो. पूण कितें जालें खबर आसा, मागीर आमच्या चीफ मिनिस्टर ती काडली आनी क्रायमा कडेन धाडली. क्रायमा कडेन धाडटकूच थंयसर आसलेलो राजू रावत देसाय. ह्या राजू रावत देसायान SP पळय आसलेलो तेणें ती फायल पॉक करून दवरली, कोर्टान धाडूंक ना आनी ती हे फायल काबार, तेजी ते केस कांय ना तेतून केशीन अशें म्हणून. म्हाका एक विचारपाचें केन्ना तरी हांवें ताका विचारलेलें सुद्दां की तूं अशी कित्याक लागून ती केस पॉक करून दवरली, जाल्यार तो सांगता ना तेतून कांय एविडन्स ना. हांवें जाल्यार तूं कलंगूट कितल्या फावटी गेलो, तेज्या आवय बापायक कितल्या फावटी मेळ्ळो, तूं खंय इन्क्वायरी केली, ज्या मॉलान ते कामाक आसलेले थंय तुवें कितें केलें, ज्या डॉक्टरांक त्या दिसाचे आमी रिटन बरोवन दिल्ले SP, ज्या डॉक्टरांचे आमी कॉल डिटेल काड म्हटलेले ते कॉल डिटेल कित्याक काडूंक ना, ते कोणे कोणे हेतून तांकां कॉल केले, हे लोकांनी डॉक्टराक कित्याक कॉल केले. आमचो मरे दुबाव आसलो 100%. ज्या रितीन ते चेडूं मेळ्ळा ताका फ्रेश सकाळीं 5 का 4 हाडून उडयल्ले उदका देगेक अशें दिसलेलें. कित्याक इतलें तेजें आंग, ते जर रातीच मेला जायत जाल्यार तेजें आंग घट जावपाचेंच नासलें, जावचें नासलें, घट जातलेलें. तेजें आंग अशें मोव आसलेलें. एकूच मातशें हें जालें की तेज्या बापायक फोर्स केलो आनी जाता तितले बेगीन ती बॉडी घेवपाक लायली आनी ताका बाबड्याक जळोनूय काबार केलें. ना जाल्यार भरपूर इश्यू जावपाक जातालो. आरे आदले दिसा भुरगें एक वयता, कामाक वयता म्हणून तेजो बापूय व्हरोन पायता रस्त्यार, तेज्या उपरांत ते बशीन वता, खंय गेले कितें गेले कांयच नासतना आनी सगळें अचानक चेडूं दुसरे दिसा बॉडी मेळटा. कितें हें, ही कामां कितें. हितून खंय तरी आमकां अशें दिसता की दुबाव मारता, खूब दुबाव मारता. हितून पॉलिटिक्स कोणाचो तरी हात आसा अशें म्हाका दिसता. दुसरी गजाल, आनी 4 वर्सां जाले इतले केशीक लागून तेंचो मोबायल घेतलेलो, त्या सिद्धीचो मोबायल घेतलो SPन. त्या मोबायल घेतल्या उपरांत कलंगूट पुलीस स्टेशनासून थंय हाडलो, जाल्यार त्या मोबायलाचो हांव गेला स्वता तेच्या आवय बापायक गेलो, थंय मोबायल घेता आनी 4 वर्सां जाले तो मोबायल तांकां परतोय दिना. अशी कितें इन्क्वायरी करतात तुमी, इन्क्वायरी करतात कितें तुमी. म्हणजे त्या गरिबाचो काय मेळचो ना आज्जेचो बटवो म्हणून ती तशेंच काडून उडयला. 4 वर्सां तुमी तेजो मोबायल दवरला, कितें करता ना इन्क्वायरी करता, कितें करता आनी वयल्यान भितरल्या भितर केस ती काबारूय केल्या तुमी. पण फायदो कितें, तुमी दाखोवंक कितें सोदता तें म्हाका कळपाक जाय. आज पर्यंत कितें आन्सर ते तेंच्यांनी धड दिवंक ना, कितें तेजो वॅल्यू करूंक ना. ती आमी हितून घातले म्हणजे कोर्टांचे हितून, जाल्यार ना ती फायल पॅक. आमी जेन्ना विचारलें तेन्ना आमकां सांगलें की फायल ती पॅक केली म्हणून. अरे काय ना ती क्लोज. अरे फायल क्लोज कित्याक लागून, कितें असो रिपोर्ट मेळ्ळा म्हणून तुमी क्लोज करता, म्हाका कांय कळना. कितें असो रिपोर्ट मेळ्ळा आनी 4 वर्सां तुमी आतां तेंचो मोबायल दवरता. ती आवय बापायक दिया तो काडून. तुमकां जर कांयच फुडें करपाचें ना, एटलिस्ट तांकां तें सोंपया तरी, दिया तरी तेंचो मोबायल. तुमकां कितें गरज आसा त्या मोबायलाची, अशें कितें पळयतात तुमी. हांवें ज्या रितीनी सांगलेलें त्या रितीनी हेंच्यांनी एक चवकशी करूंक ना. चेडवाचे कपडे तेंच्यांनी सांगले व्हांवोन गेले, बरी गजाल, व्हांवोन गेले. अंडरवेअर वचना, अंडरवेअर कित्याक दवरली तर, अंडरवेअरूय उदकान व्हांवोंक जाय. ते केस कित्याक बांदून उरले तर, आनी तेजे दोळे तुमी पळयशेले त्या वेळार लोकांनी सिद्धीचो फोटो पळयलो, म्हणजे असो नेकेट हे दर्या देगेक पडलेले व्हायरल जालो तेजो फोटो. तेजे दोळे अक्षरशः ड्रग्स पिवन सोरो पिवन दोळे हे जाल्ले पळय आसा ना बेबद्यांचे,
तशें आसता. उदकान पडल्या बरोबर खरें म्हणल्यार दोळे धापूंक जाय आसले. आमी अशे कितले तरी पॉयंट आसा ते आमी दाखयले, पण त्या कित्याक तितून पॉलिटिक्साच्या भुरग्यांचो हात आसा, पॉलिटिक्साच्या मनशांचो हात आसा, म्हणूनच ती केस अशी पॉक करून दवरली. एका गरिबाच्या भुरग्यांक हेंच्यांनी खाल्ले मरे, हेंकां श्राप लागतले मेल्यांक, श्राप. आनी तो कोण सिद्धीचो बापूय BJPचो कार्यकर्तो, म्हणून सुद्दां हेंकां दुख्ख दिसलें ना. आमचे भुरगे हे आमच्या कार्यकर्त्याचे भुरगे अशें म्हणून सुद्दां हेंकां दुख्ख जालें ना. आनी तेजी चवकशी केली, कित्याक तेंचेच मनीस तेतून इनवॉल्व आसले न्हू, तेच मनीस इनवॉल्व आसा, आनी म्हणूनच तेजी कांय चवकशी जावंक ना. आनी ताका आतां पळय 4 वर्सां पूर्ण जाले. काल 12 तारखेक ऑगस्टाचे ताका 4 वर्सां पूर्ण जाले. 4 वर्सां पूर्ण जावं, 5 वर्सां पूर्ण जावं, कितें जावचें पडलें. तेजो बापूय आवय रडत आसा, सांगत आसा, मॅडम कितें करुया, हांव कितें करूं बाबा, हे लोक कांय करूंक सोदिना, हांवूय कांय करूंक जायना. हांव बोवाळ इतलो मारलो, हांवें तर इतले बोवाळ करून शेवटी ताका FIR तरी करून घेतली. FIR बेश्टी करूंक जाय म्हणून आमच्या दोळ्यांक चुनो लावपाक FIR केली. फुडें कितें कांय ना. सो तुमच्या भुरग्याक जाल्यार तुमी अशें रावतले आसले. लोकांचे भुरगे म्हणल्यार भुरगे न्हू, आनी कोणाचे भुरगे रे ते, तुमच्या कार्यकर्त्यांचे मरे. मातशेंय तुमकां हें ना, काळीज तुमचें मातशेंय रडना. तुमी ताका काबार केलो. म्हाका तितून दुबाव मारता डॉक्टरांचो सुद्दां, की डॉक्टरांनी तेजी मॅडिकल हें पळय दिला पोस्टमार्टम रिपोर्ट, तो अक्षरशः फेल आसा. अक्षरशः तेंच्यांनी फेल दिला. तितून कांय हें ना. आमी सांगलेले त्या रितीनी कांय इन्क्वायरी जावंक ना, आनी ते आतां फायल बंद करून दवरल्या. तो राजूराव देवर बेबदो नंबर SP कोणें केलो ताका म्हणून खबर ना. 1 नंबर नालायक मनीस. केन्ना ताणें बरें खंयच्याच पुलीस स्टेशनार तो PI आसतना ताणें काम बरें करूंक ना, आनी SP आनी DYSP करता ताका, आनी नाका जाल्ली भानगडी तो करता. कांय जावपाचें ना ते फायलीच्या हांवांनी कितें करूंक सोदूं. लोक विचारतात म्हाका, कित्याक हांवें खूब फुडें व्हेल्ली ती केस. म्हाका जाय आसली FIR जाली, तेज्या उपरांत तेजो कितें बरो फैसलो जावं, त्या पोराक न्याय मेळचो अशी म्हाजी इच्छा आसली. पण कितें करुया, देवाक जाय तें जाता, आनी ह्या राक्षसांक जाय तशें.